करमळे केरी वाठारात रावपी वासंती नायक आणि तिचो भाव रोहिदास नायक हांचें घर सध्या मोडपा कडेन पावलां. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण रोहिदास नायक फाटले 15 दिसां सावन मडगांवां एका हॉस्पिटलांत उपचार घेता. जाल्यार घरांत पावसाचें उदक गळिल्ल्यान वासंती नायक हिच्या दोनूय पांयांक सूज येयल्या. घरचे गरीब परिस्थिती खातीर घर दुरुस्त करप तांकां शक्य जावंक ना. हाच्या आदीं थळावी पंचायत तशें हेर लोकां कडेन तांणी मदतीची अपेक्षा केली, मात कोणेच दखल घेतली ना. आतां उणेंच सरकारान तरी हेची दखल घेवन बेगोबेग हे घर दुरुस्त करून दिवचें अशी मागणी वासंती नायक हांणी केली. जाली तुमची हें घर मोडलें हं. 3 वर्सां. फुडलें हें बिंदू कोसळ्ळ्या. पूण तुमी दोगांय कामां वचना. हांव वतालें जेवण करपा आसतालें हांगा वास्को. वास्को. भाव एकटोच हांगा आसतालो. तो 8 वर्सां आवय वचून 8 वर्सां एकटो हांवेंच ताका जेवण बिवण खाण चलयतालें ताका. आतां तो खंय आसा? आतां खंय आसा? तकलेन बरो न्ही. मग आतां हॉस्पिटलान आतां आसा. हॉस्पिटलान उलयता बरो आं. तकलो बरो आमी ताका कितले केले आरे थंय रावया तुका हातून व्हरता हॉस्पिटलान फक्त रावपाचें ना. पूण आतां तो हॉस्पिटलान आहा. हय आतां हॉस्पिटलान बरो. पूण कोण आसा तेजे वांगडा? ताजे वांगडा दवरपा आमी मनीस केलो पूण तो खूब पयशे मागता. पूण आतां तूं आतां एकटीच रावता ह्या हय घरान. हांव रावता एकटें. पूण तुका तें मोडपाची भंय दिसना? तशें भंय दिसना सर कितें करुया दीस तरी काडूं जाय न्ही. एक बीन तुमी कळयल्लें? कळयलें पंचायतीक कळयलें आमी. सगळे वाशे बिशे सगळे गेले. आनी तुमकां आतां तूं रांदता आनी जेवता एकटी? हय हांव एकटीच जेवता. मागीर कित्याक कशें कितें तुमकां इनकम कितें आसा? म्हाका 2 म्हयने गव्हर्मेंटाचें सपोर्ट सपोर्ट दिता ती. नाजाल्यार कांय ना. एक आसा आनी बाच्च्यो बी दिता. दोगी जाण बाच्चे आयले पळय त्यो बी दिता. येता पयर येवन गेले दोगां. सो तुमचे खबर घेवपा हय येता? येता. पूण अजून गव्हर्मेंटान कांय दखल घेवना. ना आमकां कांयच दिवना. हें आमचें येवन गव्हर्मेंटान कितें पूण सरकारान हें करून दिवचें आमकां. हें आमचें हें आसा. ओके. आनी कोणी तुमकां सपोर्ट? प्रताप माडोळकर वासपूस करता. म्हाका कितें हाडूंक जाल्यार तो दिता आनी तो हेंवूय करता. वासपूस घेता खबर घेता. आनी ते पत्रे कोणी हाडून दिले? पत्रे माडोळ तेणी प्रत्येक माडोळकारान म्हाका तेणी दिल्या ते. प्रताप माडोळकर प्रताप माडोळकारान तेणे हाडून दिले. तेणी दिल्या. तो येता हांगा? हय येता. केन्ना येता? केन्ना केन्ना येवन वता तो. तुजी खबर घेवपाक? घेवन